एक डिसिजन जे गव्हर्नमेंट घेवंक सोदी ते म्हणल्यार गांव जे आसा विलेजीस ताका एक अर्बन स्टेटस म्हणून दर्जो दिवपाचें. आतां ताचेर हांव सध्या तरी उलयना, कित्याक आजच कळ्ळां की आतांच कळ्ळां की तें डिसिजन ताणें फाटीं घेतलें म्हणून. म्हणजे जे बरेचशे गांव ऑलमोस्ट 55 अशे आमचे जे विलेजीस आसा तांकां अर्बन स्टेटस म्हणून, म्हणजे ते आतां पंचायत अशें उरचे ना, ते म्युनिसिपालिटी जावपाच्या मार्गार मोदी असो दर्जो दिवपाक सोदताले. ताका कांय कारणां आसा, ते मागीर केन्ना तरी उलोवया. पूण मजगतीन अशी बातमी आयली की कांपाल पणजे हांगा जो एक ग्रावंड, फुटबॉल ग्रावंड, स्टेडियम बांदला, तो यूज करचे पयलींच, म्हणजे गोंयकारांनी ताचेर पांय दवरचे पयलींच तो ग्रावंड सरकारान डिसिजन घेतला लाटपाक, म्हणजे प्रायवेटाक लाटपाक. आनी म्हज्या सुत्रान इन्फॉर्मेशन आसा ते भशेन कजिनोक लाटपाक हो ग्रावंड ताणें येवजिला. आतां ताजेर सुद्दां हांव फूल एक्सप्लेनेशन दितलो, कित्याक ही फूल इन्फॉर्मेशन म्हाका आसा, कित्याक हाजी सुरवात ह्या ग्रावंडाची, हो ग्रावंड हांगा आतां आयला तो बांदपाक हांवें केल्ली. पुराय सुरवात हांवें केल्ली. टील टेंडर स्टेज हांव आशिल्लो इनवॉल्ड. हेजेर हांव मागीर उलयतां. पूण सरकाराचें जें डिसिजन आसा तें डिसिजन ऑपोज करचें पडटलें. प्रत्येक पणजेकारानूच न्हय, प्रत्येक गोंयच्या नागरिकान ऑपोज करचें पडटलें, कित्याक गोंयचो एक एक कुडको करून गोंय सोंपयता हे लोक. डेथ बाय 1000 कट्स अशें म्हणटा. एक एक घावो घालून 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 हें सगळें आमचें कितें आसा तें सोंपोवंक सोदता. म्हणून गोंयकारांनी चोत्रायन फुडलीं पावलां मारचीं पडटलीं. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.